एक गजाल लक्षात दवरूंक का ही विशय हो हीच म्हाकाय आशिल्लो पयलीं व तुमी म्हाका प्रेस म्हाका विचारतले बाकी सगळे गजाली हांवें ज्या वेळाचेर 2022 29 मार्च ह्या दिसाक हांवें विधानसभेचो अध्यक्ष पद घेतलो आनी त्या दिसाक हांवें ठरिल्लें हांवें सांगिल्लें की विधानसभेचो सभापती हो 365 दीस काम करतलो आनी विधानसभेच्या सभापती पदाची गरिमा वाडयतलो. आज म्हाका ताचो पूर्ण अभिमान आसा, गर्व आसा की हांवें ज्या तरेन म्हाका संपूर्ण काणकोण पासून पेडणे पर्यंतचे लोक वळखता की ज्या तरेचे ज्या संवेदनशील मानान पळयता आसतनी आनी खऱ्या अर्थान आसतनी हें पद हांवें व्हड करपाचो सुणाचो प्रयत्न केल्लो आनी तो म्हाका सक्सेस जालो. म्हाका ताचो अभिमान आसा आनी त्यामुळे ह्या पदार हांवें कायमसर उबी रावचें ही म्हजी स्वताची इच्छा आशिल्ली. पूण केन्ना केन्ना कितें आसा की आमचें संघटनात्मक काम आनी बाकी सगळे गजाली पळयल्यात न्ही पक्षाक सुद्दां ते आसतनी केन्ना केन्ना गरज पडटा आनी त्यामुळे पक्षा पेक्षा आमी व्हडली ना. जर पक्ष आसा म्हणून आमी आसा म्हणजे येदी मोठी जबाबदारी मेळटा आनी नेक धरून आनी म्हजो सारको खेडेनात कार्यकर्ता आसतलो की पक्षाच्या हाद्दीनुसार पक्षात सगळ्या प्रकारचें काम करत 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 हांगा आयिल्लो आसा. गेली फाटले सदनचे 27-28 जोडलो. त्यामुळे म्हज्या ह्या संघटनात्मक कामाची पक्षाक गरज आसा म्हणून हें पद हांवें पक्षांनी दिल्लें आसा जबाबदारी मानली. हांव सांगलें